ज्ञानवापी केस सुप्रीम कोर्टान दिली जिल्लो कोर्टात. सुनावणी मस्जिदेच्या सर्वेचेर स्टे ना. लिंगाची सुवात सिल्डूच, नमाजूय चालू. सुप्रीम कोर्टात सुनावणी जुलयाच्या दुसऱ्या सप्तकांत. अत्याचारी औरंगजेबाच्या थडग्यार कोणूच वचना, घडये टुरिस्ट वता आसतले. औरंगजेबान खंय शिखांच्या गुरूंचेरूय अत्याचार केले. शिखांच्या प्रकाश पुरब सुवाळ्यांत राज्यपाल उलयलो. 30 मायाक घटक राज्या दिसा राष्ट्रपती घालतलो गोंयच्या नव्या राजभवन इमारतीचे बुन्याद. मुख्यमंत्री म्हणटा आतां मेरेनच्या सगळ्या मुख्यमंत्र्या सयत 35 जाणांचो उद्देजकांचो भोवमान. पयल्याच पावसांत मडगांव आनी मुरगांव पालिकेची दशा. मडगांव पालिकेचे फॉल सिलिंग पडलें, मुरगांव पालिकेंत उदक. मडगांवां नगराध्यक्षाचेर जाल्यार वास्को जी सुडाचेर बोट. राष्ट्रीय जनता दलाचो मुखेली बिहारचो आदलो मुख्यमंत्री लालूचेर सीबीआयची रेल्वेंत जॉबा खातीर अर्जदारांकडच्यान जमिनी लाच घेतल्याची नवी केस. लालूच्या सुवातींचेर सीबीआयच्यो धाडी. गोंयचे एटीएस कसलीय अरिश्टकालीन परिस्थिती हाताळूंक तयार. एटीएसाचे पणजे पाट्यार आरबीआयच्या फाट्यांत मॉक ड्रील यशस्वी. एटीएसाच्यो गोंयभर संवेदनशील सुवातींनी मॉक ड्रिल्स. कार्डलेस कॅश काडपाची एटीएम सेवा सुरू करात. आरबीआयचे बँको आनी एटीएम सेवा दितल्यांक निर्देश. आतां एटीएम कार्ड नासतना यूपीआय वरवीं कॅश विड्रॉवल. कारवारा बनावट नोटींचे केशीत आनीक 4 अटक. अफजल बेग, मुस्ताक हसन, सीमा बेग, आस्मा बेगाक उखल्ली. बनावट नोटी, प्रिंटर, लॅपटॉप जप्त. मुख्य सूत्रधार अफजल बेग. बीजेपीचे मिशन 2024 नेट. जयपुरांत राष्ट्रीय पदाधिकाऱ्यांचे बसकेत प्रधानमंत्र्याचो हर घर भाजपा गरीब कल्याणाचो सल्लो. वंशवाद, परिवारवाद, फुटीरवादा आड संघर्षाचो उलो. ब्लेड कंपनीन गोंयांत सुरू केली पयली बाय the seat helicopter सेवा. मेडिकल एमर्जन्सी आनी पर्यटना खातीर खास हेलिकॉप्टर सर्व्हिस ताज अवगादा रिसॉर्टांत सुरू. मुख्यमंत्र्यान केलें उक्तावण. संवसारांतलो सगळ्यांत मोटो पाम तेलाचो निर्गतदार इंडोनेशियान पाम तेलाचे निर्गतीचेर घाल्ली बंदी काडली. सोमार सावन निर्गत सुरू. भारतांतले खाद्यतेल उद्देग गिरायकांक मोटी थाकाय. 1988 रस्त्यावेल्या लोकांचेर गाडी चडयल्ल्या केशीत नवज्योत सिंग सिद्धू 1 वर्स भितर. सुप्रीम कोर्टाचो थाकाय दिवंक न्हयकार. सिद्धू पटियाला कोर्टांत शरण. दक्षिण भारतात मान्सून पूर्व उटंगाराचो नेट. केरळांत 12 जिल्ल्यांक रेड अलर्ट. कर्नाटकात उटंगार चालूच. आसामात हुंवार. पालसण कोसळून 7 लाख लोक प्रभावित. बिहारांतूय उटंगार. मायनिंग पिट्साचे सेफ्टीक डब्ल्यूआरडी वावुरता. उपजिल्लोधिकारी करता इन्स्पेक्शन. मुख्यमंत्री म्हणटा 2-3 पिट्स धोक्याचे. पिसुर्ल्या पंप बसयला. सोमारा दिवचले. आंबे धुलयचो बंदारो पूल उक्तो, जोड रस्तो उरलो. डब्ल्यूआरडी मंत्री शिरोडकाराचो प्रस्न. 25 घरां खातीर 8 कोटींचो खर्च. आमदार म्हणटा जोड रस्तो तडीक लावंक तेंको दियात. पेगासस स्पायवेराच्या केशीत सुप्रीम कोर्टान तज्ञ गटाक रिपोर्ट दिवंक 20 जून मेरेन दिली मुजत. तज्ञ गटान स्पायवेराच्या वापरा विशीं 29 मोबायलाचो हेरगिरी विशीं केला अभ्यास. जुलय सावन केंद्राकडच्यान जीएसटी भरपाय बंद. गोंयची येणावळ पर्यटनाचेर निर्बून. ल्हान राज्यां खातीर येणावळीक उपाय काडचो. जीएसटी कावन्सिलांत माविनान काडलो इशू. गोंय शालांत शिक्षण मंडळाच्या 12वी परिक्षेचो निकाल आज सांजे 5 18,200 वयर भुरग्यांचो फुडार. 18 केंद्र, 72 उपकेंद्रांनी जाल्ली परीक्षा. आपली धूव शिना बोराच्या खुनाच्या केशींत जेलींत आशिल्ली मिडिया उद्देजक इंद्राणी मुखर्जी 7 वर्सांनी बंदखणींतल्यान भायर. सुर्ला 4 दिसां सावन लायट ना. कागाळ करून कांयच जायना म्हण लोक पावलो वाळपय वीज खात्यार. दीसभर थंयच रावले. सुर्लाचो लोक वाळपय, लायट पावली सुर्ला.